जेजू आनी निकोदेमा मदलें संभाशण आतां निर्णायक हंताक पावता म्हणयेत. जेजून दिल्ली वाऱ्याची सर बारीस गंभीरायेची. परत्यान जल्मुचें कशें म्हणल्याक दिल्ली सर्ती. वारें हांवें आशिल्ले कडेन येवंक जाय म्हूण चिंतची अपेक्षा बरीच, पूण वारें आपणाक खंयसर जाय थंय वेता. वाऱ्यान वाळपाचें दिक्क सांगूंक आमी शकना. हांगासर हें वारें म्हळ्यार पवित्रत्मच म्हूण आमी समजूंक जाय. वाऱ्याक वा पवित्रत्म्याक हाताकाल हाडूंक आमी शकना. हेर उतरांनी सांगचें तर आमी वारें खंय वाळता थंय वेचें गरजेचें, वा पवित्रत्मो खंय आसा वा पवित्रत्मो कितें अपेक्षिता तें पळोवचें गरजेचें. वाऱ्याचें दिक्क जाण आसची वा पवित्रत्म्यान भरलेली म्हळ्यार जेजूक सत मानची, ताचे थंय सर्गींच्यो गजाली कळीत जातात म्हणून वळखुची. आनी विशेश करून कुर्सार उंच उबारलेल्या वेळार जेजूक सत मानल्या वरवीं सासणीक जिवीत लाभता म्हूण खात्री आसची. हे दिशेन पळयतना तुमी परत जल्मूंक जाय वा आत्म्यान जल्मूंक जाय म्हणून जेजून म्हणलीं उतरां आमकां समजतात. तुमी परत जल्मूंक जाय म्हणल्यार सारच जेजूचेर सत मानून सासणीक जिवीत जोडचो. आजय सुवार्थेंत संवसारी संगती आनी सर्गींच्यो संगती म्हणल्यो विरोधाभासाच्यो गजाली आटापल्यात. जेजू सर्गींच्या संगती विशांत वत्तू दिता. मनशापूत मात्र सर्गी सोडून गेल्लो, तेच परी मनशापूत मात्र आपणाक वयर उबारलेल्या वेळार वा आपल्या कुर्सा मरणान आमकांय बचाव आनी गूण करतलो आनी आमी सर्गी चड अशें करूंक शकता वा सासणीक जिविताक तो व्हरूंक शकता म्हणलें नेणाऱ्या शिकोंदरा निकोदेमाक आनी सर्गींची जाणवाय जावन जेजून आमकां दिल्ली शिकोवन.